झेडपी म्हणून रावल्लो आसा आनी उमेदवार जावन आसा तेन्ना कशें कितें वातावरण आसा आयज? जें वातावरण जर पळयलें न्हू, एब्सुल्युटली इतलें बरें आसा आनी टोटली फायन आसा आनी कसलेच प्रॉब्लेम म्हाका दिसना की ओपोनंट जे आसा सामके भिल्ले आसा. आनी जी 10 वर्सां हांवें जी कामां केलां तेजो जो प्रसाद जो आसा, जी पावती आसा, म्हाका निश्चितच वोटर्स म्हाका दितले. म्हजे भाव, म्हजी भयणां, म्हाजी जे सपोर्टर्स आसा, जे वेल विशर्स आसा, ते म्हाज्या खातीर दीन रात जी मेहनत तेंच्यांनी केल्ली आहा ती फळाक निश्चितच येतली ही म्हाका सामकी गॅरंटी आसा. कितले बूथ लागता तुका? टोटल 26 बूथ आसा आमचे. अरावंड 15,612 वोटर्स आसा. हांवें जे पळय आतां जवळ जवळ 10-11 बूथ कवर केल्ले आसा. इतलो प्रतिसाद आसा प्रत्येक बुथाचेर. फक्त जे हें आसा तें विमानूच विमान म्हणटा आनी हाय फ्लाय जातलें हें निश्चित आसा. कितले मतांनी येवंक शकता? मतां हांव तुमकां पयलीं सुद्दां सांगलेलें आसा, तो फिगर दिवंक शकना, पूण तुमी पळयतले सोमारा जो रिजल्ट आसतलो तो म्हाजे बरोबर आसतलो, विमाना बरोबर आसतलो, आमच्या लोकांचो आसतलो हें निश्चित आसा. Okay, thank you.